मिगेल अन्नలని अम्मल परदावनो हाव मापी निमगित माई बेजार कोण गे नकती तुगला आनमंतश केलेला का तू कसं करचदत रे पुता तू बेजार कोण गे नका तन्नी पॉमरचे हंगते ऐकत असेल मका येवया म्हण दोन दोन पंत लेखले मागीर हांव येवचेक मागशील कसले गो तसवे कितले म्हणल्यार त्यांनी म्हाका जन्म दिलेला आनम नवे सकडाले तंक ससार केला जात नवे तका हांवें गट्टी मन कोण हंगार आपले माई होई रे पुता मग कळता इकडे आनम्मा इकडे बायला कसं कोरका म्हणतो कळना पाप असं होड ना तेव्हा आम्ही दलरी हांव जोर करतसील माई तांकां दलरी ती सावित्र कस नवे आणि ती गांव पुरा खबर करता आम्ही हंगा सकाळ उठयल्यार एकले तोंड एकले पळोवका न्हू माई मागीर सत्येंद्र तगला आनमक मोल दिना बैलेल सराक दोन भोंवता असल पुर्ती उतर ऐकूंक जात न्हू माई तशी जावन आनी एक कसं म्हळ्यारी इतलें म्हळ्यार तांणी मिगेल आनम नवे दुसऱ्या लेत्राक हांव तांकां एक नमन निकृश्ट कोण पळोवचे समजायना नवे वटू म्हाका एक नमने हुनूच का गोट शिदल्ला म्हाका तुगेल कष्ट कळत रे पुता असं होड ना कितले म्हळ्यार तुका तांणी आनम्माची तांकां सोडून दिवचें तुका जायना पुरा सम्मा तशीची आमगेल वनमालाक छंद कोण पळोवंक घेवका रे तिगेले कष्ट सुख कसं नसतं म्हण तूं अर्थ कोण घेवका येता खंडीत सुनमये पुढे हांवें मिगेल आनमल उत्तर ऐकून मिगेल बायलेक मस्त कष्ट दिला दलरी दीस वताची मिगेल बायल खंयचे नमनेची आनम खंयचे नमनेची म्हणून म्हाका कळटा गेल्ले आतां पळय ती म्हाका मिगेल बायले नाशी एक दीसय काडचे जायना तितलें हांव तिका कसन ते डिपेंड जावन सोडला तिका हांव म्हाका ती म्हणची परिस्थिती आमगेल घरांत बायलेल वेरी इतले प्रीतीस नव पुता पुरो आमगेल वनमालाक आनी कसन जावका सांग बामणान एक चंद कोण पळोवंक घेतला तितले पुरो काम पळय कितले जाल्यार कोरयत रे पाप ती एक घडी बसतली काम करता ती जाल्यार माय मवनश करतना तू चिकेची तिका सपोर्ट करका रे आमगेल सत्येंद्र आमगेल वनमालाक चंद कोण पळोवंक घेत गो त्या ಬಗ್ಗೆ आमकां पुरा जनाक भारी खुशी आसा सुनमाये कितली की पंता तांगा वेर को पयले रे हगल तोंड पडून उतरपचे हांवें हो एकलो मिगेल परा जावन आसू नवे तितले पुरो म्हणून आनी दोन चेडूय भंगरात असल गो आमगेले वनमालाक छंद कोण पळोवन घेता ती आज आमगेल विश्वनाथ खंय वासील जाल्यार रे ते सावित्रीक बळी सोडयत आशिल्लो हा इतले पुणी आमगेल चलयेक सूख आसनवे पूर गो पुरो मनाक नमने समाधान मेळ्ळ गो तू घरा वत्तरी आनम्मलागी अज्जी ಬಗ್ಗೆ कसने उल्ला नक्पुता दल्लेल दावन गेले आणि तू कसने दव तंक उल्लचे तन्नी आणि कसने उल्लचे अशी एक होड दावन आणि होड लढे जाल्यार कष्ट तितले कसन दल्ला पडे ते सोन सोडी आम्ही विसरता ती तुम्ही विसरून सोडी जाल्यार आमगेल वनमालाक चिकेची चंद कोण पळोवंक घे नाही तू चंद कोण पळोवंक घेता पुता जाल्यार हांवच दावन एक दुवेल ಬಗ್ಗೆ काळजी अशेक सद नाही रे हांव सांगली म्हण बेजार कोर नाका तिका पाप मस्त म्हणा मस्त बेजार जाल्ले रे म्हाकांतू तिका सोण येवच्याक म्हणना ना ते रापच्याक जायना अशी जाल्या म्हगेल परिस्थिती ताकाची येतन तिगेल तोंड चोयन अशी सीदा एत्तर राबला हांव हंगा येवन राबले बेजार कोण घे नाकत माई हांव वनमालाक समाधान करता आनी कसं म्हणल्यार चार काटो मरळवा पान मिळेल म्हाका हांगा कोण की हाण दिलेले तुमगेल चिल्ला भितर घाला नुताची घरा व्हरा ती हे विशय वनमालाक सांगल्यार ती चिके समाधान जाता नाक म्हणाक ती दायत रे पुता ಹೊರ್ತ हाव वनमालाक एकचर खुशी जात नवे हाव ಎಲ್ಲಾರಿ ಹೊರ್ತ रे म्हाका पत्रड नक्का कसने नक्क दला रे भारी बेजार दल्ला आजी
असो असो ते चुल्हनो तुका नी बेजार दवच नका तू एक शीची कसने पुणी पुस्तक वजूच की ना झाडाला कसने काम करच की करी मन हगोर दत्ता हा सांगचिदले रे संजे रे आता रात्री पूजा असते नवे वनमाला का चढवा घेऊन देवस्थान वचून येते मन हगोर दत्ता दायत माय तशी करता तुम्ही सांगील म्हणके आमगेल वनमाला का घरा दुखून बाहेर आपण हल्लारी मना के शांती मिळता वै देवस्थानच करेक्ट प्लेस आपण हरत ती खावा तुम्ही कसने यच्चन कारणकती आणि हंगा विषयो उडगास कोण गेन कोरगता बैसू नकती हाँ सांगते सुलभ रे पुता एक 2-3 दिवस उठल्यावर बसल्या तेच मना येत रे मागीर पळय जरा काम आहे म्हणते ना हा गोर विसरता आवत रे एक 2 दिवस तुगल बाईले काही कष्ट मग काही कष्ट कडे रे आमगेल घरची काम अंत मी बुडतात पळे गोर पूर्ती समजत रे पुता तू मात्र चिक्के धैर्य सांग चिक्की तिगल ಒಟ್ಟು ಆಸೆ ಸಾಧ್ಯದಲ್ಲ ರೀ ಅಂಗಡಿ ಕತಿ ಕಾಪನ್ ಹಾಡಿ ದೈತ್ವೆ ಹೊಳೆಮ ಕಾರ್ ಎತ್ತಸ ಹಾ ಪುತ ಅಮ್ಮೇನಿ ಎತ್ತತಿ ಕಸನೆ ಬೇಜಾರ್ ಕೋರ್ಂಗೆನಕ ವನ್ಮಾಲಾಚಿ ಕೇಚಿ ಧೈರ್ಯ सांगೈತೆ ಎತ್ತತಿ ಹಾ ಆಯ್ತ್ ಮೈ ಹುಷಾರು ಜಾಗೃತಿ ಎತ್ತ ಪುತ ಹುಷಾರು ಜಾಗೃತಿ ಕಸನೆ ಎಚ್ಚನ್ ಕಾಣಕ हो सत्यण्णा तो भीतर वचून रे पुता खुशे राहील तम्मी हात बेजार करून वापस तसत पळगो हळे मा हज्जी कतिरी हा वांगे उचक मागशोच गो त्याला कसं करचे चरडा दिलेल घर नवे तिकन तू आमगेल घरा येऊचे जाय ना खई पुणी वर्ष 1-2-3 पंता तिक पळोच्या केऊच गो हावे त्यांची तू संगील म्हणके एतन कुशे रेवचे वत्तना बेजार कोणन वच्चिगो हन्नी पळे कित्त केलरी हंगे उच्च ऐकनाती कित्त वर्षदल की हंगे आनशी कसन बेजार म्हणून निमगू येत की बेजार म्हळ्यार आनी कसने ना रे उदया तिगेल दुवेल घर नवे येतना एक नमने खुशी वतना बेजारो त्यांची आम्ही उलयत आशिल्ली ती हाँ होई रे पुता मिगेल दुवे का मस्त दिवसानंतर हा पळोच नवे अशी बेजारू तिक्कत आता वळकुळार येऊचे दायना रे मस्त काम असता मला री गाय पसून घेतल्या कडेरी हापोळो ओडी चिप्स चक्कुली असं तसं कसं ऑर्डर असेल म्हणके कोरनू दितती त्या कामा सुमार असता आणि घरान तो प्रायदल मायमा असत नवे तंग प्रपळून घेऊ का आणि कितलं मला री अंगडी घर नव्हता तशी रावण ती केऊच दायना हावा खई पुणी अशी कोणपणी आमगेले गाऊन दुकान हंगेऊच असल्या रे तंगल तशी येऊचे एक मिगेल दुवे एक पळोचे वच्चे कितलं मला रे एक नमने बेजार दत नाही रे ते आम्ही उलयत आशिल्ली तितल्यांची आणि मिगेल दुवे कसने कष्ट ना बा हंगा हा होई वळे मा तुगेल दुवस पळे आमगेले वनमाल होनी भारी चांगी खई मिगेल माय मोपरा केतनाय सांगता ती पुढे चिके लायक असेल खै नवे सत्यण्णान सान असतना कडेरी तांका कसने नाशिदल्ले भारी दुर्बळपण आशिल्ले ती वनमाला आयिल्ले घर भारी चेंज जाल्ले पुरा म्हणून उलयता ती भारी चुरको कामान तू आणि हापोलोडी पुरा भारी लायक असता म्हणून पुरा सांगता असता ती आणि माय मावांक निचंद कोण पळोवन घेत काही ती देखून तांगेलाक दीस काणस आणि कोणे जाल्यार थंय राबेश नाशिल्ली ती म्हण पुरा उलयता ती आमगेल सत्यण्णाय भारी चांगू म्हळ्यार म्हाका तितलो परिचय ना मिगेले बायलेलो हंगा देवस्थानांनी वतना येतना पुरा उलोवंक घेवन वता ती मिगेल बायलेक कसकी संबंध खंय बा म्हाका करेक्ट कोतना वट्ट ती सत्यण्णा म्हणटा तशी जावन हांवें सत्यण्णा म्हणचे सांगता आसता ती आमगेले माय अंतू तुमगेले दुवेक भारी होगलयता आसता ती हो होई वे ऐकून खुशी दलपुता आमगेल चढवांक कोणे होगली रे ऐश्वर्य दिल म्हणकी दात रे पुता
अय्याबा आमगेल वनमाला सांदुकुनु भारी चांगचेल्ली मायस्ती आणि कामंत भारी चुरकुरे तुगल माय मावन संगिले बदची उलयता उलयता आमगेल गामा येऊन पावलीन ती